बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सगल्याक तुमकां माये मोगाचो येवकार. भोव मोगाच्या जेजू, उंड्याच्या रुपा काल तूं आमचे फुड्यांत आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानताव. जरूय सादें उंड्याचें रूप घेवन तूं आमचे मोदें आसाय, तरूय तूं आमचे मोदें खरो देव जावन आसाय म्हूण भावार्थाचे दोळ्यांनी आमी तुका पळयताव. तूं आमचो खरो आनी जिवो देव म्हूण ओळखून हे वेळार आमी तुका नमस्कार करताव. गीत घेवया A13. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बावाट, एकूच आमचो बावाट, एकूच आमचो बातीस, एकलोच आमचो देव बाप, एकलोच आमचो देव बाप. पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बान पासान सगळीं एकूच एकूच जावच्या. आमकां आपोय नाळ्यांत, आमकां आपोय नाळ्यांत, देखून आमी आमी गायताव. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बावाट, एकूच आमचो बावाट, एकूच आमचो बातीस, एकलोच आमचो देव बाप, एकलोच आमचो देव बाप. एकाच आत्म्या वरवीं एकूच कुडकोची खातीर, एका जिवान जिवो. आमकां आपोय नाळ्यांत, आमकां आपोय नाळ्यांत, देखून आमी आमी गायताव. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बावाट, एकूच आमचो बावाट, एकूच आमचो बातीस, एकलोच आमचो देव बाप, एकलोच आमचो देव बाप. सोम्या जेजू,
तुज्या आख्या जिवितान तुवें बापाची खोशी मानून घेतली. आनी बापाक मानता तसलें जिवीत जियेलो. म्हज्या जिवितान तुजी खोशीन आपणावंक आनी तूं दाखयतात ती वाट चलोवंक हांव चुकलां. म्हज्या जिवितांत जितले पावटी तूं बरेपणान फावो करता तितले पावटी तुका दिनवासूंक हांव विसरलें. पूण जेन्ना म्हजे जिवितांत गोश्ट त्रास आडकुड्यो उप्रासतात. जिवितांत जें कितें घडटा आनी जें कितें हांव अनुभवतां तें तुजेंच खोशे पोरमोणे जाता म्हूण हांवें मानून घेवंक ना. थोडोसो वेळ ओगीच राव. तुजीं पातकां मनांत हाड आनी जेजू कडेन उलय. म्हाका बोगोय सायबा, सोमिया काकुटकर, क्रिस्ता काकुटकर, सोमिया काकुटकर, सुमिया काकुटकर, सोमिया जेजू, म्हाका तुवें जायत्या देण्यांनी बोत्ता. हांवें मागोनासतना लेगीत तुवें म्हाका फावो केला. सदांच तूं म्हाका राखता आनी सांबाळटा. तुजे कृपेन म्हाका बोत्ता. आनी दिसाच्या दिसा तुजेच मोगान म्हाका वाडयता. हे आनी हेर सगळे बरेपणाक खातीर
तुका दिनवासता, तुका आर्गां दिता, तुका मोहिमा दिता. दिनवासने गीत घेऊया. E4. देवाक अर्घ दिवया. देवाक दिनवासूया. देवाक अर्घ दिवया. देवाक दिनवासूया. मोहिमा तुका, वैभव तुका, एकाच कोऱ्या देवा. उर्पोनी भेट अर्घां दिता, तुझी मोकाट पोरसा. देवाक अर्घ दिवया. देवाक दिनवासूया. देवाक अर्घ दिवया. देवाक दिनवासूया. आगे प्रीतम तुवे रोचल्याय, वय तुझं सांभाळताय. रोचना मोदे आमकां रोचल्याय, तुझी करूंक सेवा. देवाक अर्घ दिवया. देवाक दिनवासूया. देवाक अर्घ दिवया. देवाक दिनवासूया. आता सगळीं देवाचें उतर आयकुया. लुकाचें शुभ वर्तमान 17 ओळी 5 ते 6. धर्मदूतांनी सोम्याक म्हणलें, आमचो बावाट वाडय. तेन्ना सोम्यान म्हणलें, सांसवाच्या कोण्या इतलो
तुमकां बावाट आसत जाल्यार उमटून वच आनी दोर्यांत रिगून पाळां सोड. अशें ह्या अमोरिताच्या झाडाक तुमच्यांनी मोडूंक जातलें आनी ते तुमचें आयकतले. देवाचें उतर हें. देवाची मोड उपकार. नियाळ. जेजून जेरुसल्याचे वाटेर आसतना आपल्या सिसांक आपूण सोंसूंक वेचो आसलो त्या ताच्या कोश्टा मोर्नाची खबर कोळीत केल्ली आसली. ताचे आदीं शिमाव पेद्रून जेजू विशीं तो देवाचो अभिशिक्त म्हूण सोबे माजार भावार्थाची उच्चारणी केल्ली. जेन्ना जेजून 3 फावटी आपणाचेर येवचे आसले त्या हाल पोदऱ्यांचो तांकां उगडास केलो तेन्ना तांकां व्हड दूख खोंत भोगली. कोण भाशेन जेजू देवाचो अभिषेक जावनूय मनशाच्या हातांतल्यान कोश्ट मरण भोगचो आसूं येत हें तांच्या मनान कशेंच वचो नासलें. तांच्या निराशीपणान ताणीं जेजूक एक सोबीत मागणें उबारलें. सुमिया, आमचो भावार्थ वाडय. तांच्या विनवणेक जाप दिवन जेजून एका सांसवाच्या कोण्याची खबर करून अशें म्हणलें. सांसवाच्या कोण्या इतलो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार उमटोन वच आनी दोर्यान रिगून पाळां सोड. अशें ह्या आमोरीच्या झाडाक तुमच्यान म्हणूंक जातलें आनी तें तुमचें आयकतलें. अशें सांगून जेजून आमकां स्पश्ट करता की एका ल्हान सांसवाच्या कोण्या येदो लेगून आमकां भावार्थ आसत जाल्यार आमच्या जिवितान चिंतून नजो तितलीं देवाची ओजेपां भिजमितां आमी अणभवतल्यो. आमचे अशोकतायेन क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून चलतांव तेन्ना क्रिस्ताचें बळ आमचे सोबें दिसून येता. सांत पावलो कुरेतकारांक बरयलोले चिटीन असलीं चिंतनां पुरगोडटा. पूण आमी फकत मातयेचीं आयदनां आनी हें भांडार असल्या आयदनांनी घाल्लें आसा. म्हणटच ही आमकां दिल्ली व्हडती पदवी आमचे तांय उपजोना ती सगळीच देवाची. भावार्थ जावन आसा देवाचें भोव सोबीत आनी व्हड तें देणें.
आमच्या पवित्र इस्नाना बरोबर हें देणें आमकां फावो जालां. ह्या देण्या पासत उपकारी काळजान देवाक दिनवासतना जिवितान भावार्थाची यात्रा चलतना आमकां मेळटल्या आव्हानां खोश्टां आडकुळी मुखार आमी कांपिवूं ना जावं, पूण क्रिस्ताचेर आमचो भावार्थ ओदीक सांबाळूंक आनी ताचेर आमचो खोल विस्वास देवून चलूंक ताचे कृपेचो आदार मागुया. गीत घेवया. 5 D5 भावार्थाचे दोडे. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवन बघूं आमकां जागोय जेजू. दिसता दिसता तांबडो सोरो शिवता जेजूची कूड, ताचे जिवे रोगोन भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवन बघूं आमकां जागोय जेजू. दिसता सादी मनशां जाणटी आनी नेटी भोगता जेजूची कूड, तिचे जिवे सादे भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवन बघूं आमकां जागोय जेजू. दिसता पळोवंक वेगळी भाशेन जातीन गातीन भोगता जीवन जेजू, ताची गोडा तोडूड भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवन बघूं आमकां जागोय जेजू. क्रिस्ता मोदे दुबळी गोटा मोदे वसो सगली एके स्तोरेन देवा भुरगीं जेजू भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवन बघूं आमकां जागोय जेजू.
दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. सोमिया आमचो बावाट वाडय. सगलीं बरोबर म्हणुया. सोमिया आमचो बावाट वाडय. पवित्र सभेचे फुडारी सगळे क्रिस्ती पोरचेक भावार्थाचे उत्तम नमुणे जावंक आनी उतरान आनी देखीन पोरचेचो भावार्थ तिरगोट करूंक वावरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. साबाब. सोमिया आमचो भावार्थ वाडय. राजकीय फुडाऱ्यांनी कसलेंच ऑतर करिनासतना सगल्या धर्माच्या मनशांक आपलो भावार्थ जिवूंक आनी परगटूंक सोंपेपणां दिवंक आनी समेस्त लोकां मदें एकचाराचे नातें सांबाळूंक गरजेचे उपाय घेवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. साबाब. सोमिया आमचो भावार्थ वाडय. दूख पिडा कोश्ट सोंसतल्यांनी आपल्या जिवितांत निराशीपणाक जागो दिना जावंक पूण आपल्या प्रस्नांक च्या भावार्थाची बरवश्याची सोंसणीकायेची देख घेवन ते पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. साबाब. सोमिया आमचो भावार्थ वाडय. सगळे क्रिस्ती घराब्यांनी क्रिस्ताचो भावार्थाची हसनीताय दिसून येवंक आनी असल्या भावार्थाच्या वातावरणान देव दिसून येवंक आनी असल्या भावार्थाचे देव आपोणी फुलून येवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. साबाब. सोमिया आमचो भावार्थ वाडय. सगलीं आमची सगलीं दिमी घालुया आनी बापान शिकयल्ले मागणें म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस
आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. शेवटाचे मागणे. सोमिया जेजू क्रिस्ताक आमच्या भावार्थाचे फुडाऱ्यांनी आनी सोपाटणेन आमच्या पवित्र स्नाना दिसाक तुकाच आमचें समर्पण करूंक क्रिस्ता भावार्थाचे देणे आमी घेतलां. हे देण्याची सोबिताय आनी पोरचोड आमच्या जिवितान दिसून येवंक आमच्या भावार्थाक तुजो हात लाबय आनी आमचो भावार्थ वाडय म्हूण विनोनी काळजान आमी तुजे लागीं मागता. जेजू जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन.